सुमार 9-10 दीस दोना पावला आडकल्ल्या नलिनी बोटीवेल्यान राजकारण तापला आनी दर्यादेगेर रावपी लोकय भिल्यात. मात सद्याक मातशी बरी खबर म्हळ्यार ह्या बोटींतलो पेड्ड्यार नाफ्ता रितो करपा खातीर पंप बसोवपाचें काम पुराय जाला. मुंबय सावन पंप हाडून बसयला. वातावरण बरें आसा आनी सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण आयतार सावन काम सुरू जावं येता. आयतारा काम सुरू जाल्यार ते 2.5 दिसांनी म्हळ्यार मंगळार मेरेन पुराय जावं येता. बोटींतलो नाफ्ता काडून तो वास्को व्हरतले. उपरांत हो पेड्ड्यार नाफ्ता वास्को सावन युएई व्हरतले. ते खातीर ओमान सावन सी रॉक नांवाची बोट वास्को येवपाक सुटल्या. विजय म्हणटा हे अरिश्ट काणकोणच्या कंपनी खातीर. काणकोण हायड्रोकार्बन म्हणून एक कंपनी आहा. हे काणकोण हायड्रोकार्बनाक एडजस्ट करपा खातीर सरकार भरपूर त्रास घेता. हे काणकोण हायड्रोकार्बनाच्या फाटल्यान कोण आहा ताजेरूच म्हाका दिसता हे नाफ्ताचे कोडे सॉल्व जातले. ते फुडल्या आठवड्याक हांव येतकर मागीर. इतले मजगती दर्यादेग वाठारांत रावपी नुस्तेकार आनी थळाव्या लोकांनी हे बोटीचेर बेगीन उपाय काडचो म्हूण मागला. आतां हाल्यां हिंगा आनीक मोड जातलें. हाल्यां मोड जाता तेन्ना हेची वडप आहा सगळें आहा. कितें जबाबदारी आहा ही? कितें जालें कोण आमकां कितें करतलो? पळय, आमचो धंदो सगलो हिंगाच. आमी नुस्तें मारपी, आमी लोक व्हडलो गिरेस्त न्हू. नुस्तें मारपी, सगलें करपी हिंगासर. हाल्यां तर हे डिगी बिगी आमची लासून काबार जाली. धंदो खंय करतली आमी? तुमचो लोक रातचो भुरग्यां बाळांक घेताय आनी भायर सरोन वयताय. थोडी बावडी मेडिकलान न्हिदताय, थोडी बावडी खूंय झाडांनी खुंट्यांनी, खूंय दोंगर आहा पळय थिंगा न्हिदोंक वयताय. ही रात जाली म्हणटकीर हिंगा हिंगा बोबाव जाता सारको. आं, हें आमचें तेणीच सोद दिवची आनी कितें तें आमकां सांगपाचें. ना जाल्यार आमी हाल्यां सगळीं उठोन आमी गव्हर्नर दफड्यान वयताय. मागीर लोक पावता एक्शन काडून जेवपाक करिना. आमदार जाय त्या उलोवपाक हिंगा जाय येवन तेणी जबाबदारी घेवपाक जाय. हें कितें काय म्हणून हें बोटीचें कोण हे व्हडले व्हडले आहा ते कोण जबाबदारी घेना. गरीब लोक आमी कितें करतलो? रात जाली म्हणटकच आमी न्हिदोना हिंगा. सो हिंगा येवन येवन लोक सांगता की 24 आवर्सान भितर तुमी हो गांव खाली करा. पूण हो लोक वयतलो खूंय? रावतलो खूंय? एक दीस, 2 दीस कोणागेरूय रावतलो. घरांच्यान भुरग्यांचें जातलें कितें? आनी बोट कितें जाली आनी कितें जालें, आमची घोव भयण आहाय दुयेंत, पॅरलायज, आमी घेवन खंय धांवतली? सगलो लोक आतां पांय हालोलो धांवतलो. हांव म्हाज्या घोवाक घेवन खंय धांवतले? ना ते केमिकल काडपाची, ना ती बोट काडपाची, कोणूच एक्शन घेयना तेणी. आतां आमी म्हणटा कितें, येवन आमकां हिंगा हिंगा रातचें आमकां हिंगा न्हिदोंक मेळना. कोण सांगूंक लागलो येवन ते केमिकल डेंजर, ते केमिकल फुटत जाल्यार लासून मरतले वो ना तुमचो गांव काबार जातलो, तुमी हे जातले, बेगीन गांव खाली करपाचो. पूण आमी आतां गांव खाली करतले, खंय वयतले? फकत थिंगा वास्कोची दोन तीन बोटी येता धाकट्यो, ताका ओलता मारता, थिंगा रावता, कितें करता कांयच समजना आमकां. कितेंच लोकांक खबर ना हिंगा कितें जाता. एटलिस्ट आमकां इन्फॉर्मेशन दिवचें हिंगा काय बा लोकां, तुमी भिरान ना, मातशें राव, सुशेग घे, आमी करता. एटलिस्ट आमकां तें पणून सांगूंक जाय बेश्टे लोक. Bureau report, prudent.